we gathered basically on the shocking revelations by Suleiman Siddiqui. काल जे प्रुडंटान कवर केलो ताजेर हे म्हणजे स्पेसिफिक प्रेस कॉन्फरन्स अशें दिसता की प्रुडंटाक दुसऱ्या चॅनला परस चड इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें सो वॉट एवर रिजन्स की ताणें प्रुडंटाक रिवील केलें आनी तातूंत तो सांगता की ताका fabricated videos at gun point record करपाक मेळ्ळे आनी तातूंत तो म्हणटा अमित पालेकर विजय सरदेसाय पयलीं नांव घेता मागीर अमित पालेकर हे ते तो नांव घेता आतां हो सुलेमान सिद्दीकी म्हणटा तो तुमी तरी ताका चड वळखता आसतले हांव ताका फकत पेपरान वाचून जाणा कितें हांवें ताका केन्ना पळोवंक ना म्हणजे ताजे कडेन कसलीच वळख ना आनी केन्नाच हे इज नॉट क्रॉस्ड मी ऑर आमी केन्नाच वी हॅव नॉट मेट ऑर टॉक कांयच आमचें रिलेशन कसलेंच ना हे मॅटर नॉर्थ गोवाचें म्हाका दिसता म्हापशेंचें वेगळें तरी आनीक तो एक वोकल ऑपोजिशन MLA टार्गेट करता तो कित्याक करता कित्याक तो कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर डायवर्ट इश्यू करपा खातीर अशें म्हणून तो सांगता आनी आमी तुमी पळयलां आसतलें की कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणटा तें हांवें सारकें धरूनच दवरना एसेंब्लीन वचून कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर ती प्ले कार्ड घेवन तकलेर हांव उबो राविल्लो म्हळ्यार एंटायर एसेंब्ली गव्हर्नर एड्रेसाच्या वेळार हांव राविल्लो आनी अशें दिसता की जे कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर उलयतात तांकां इमिजिएटली टार्गेट करतात कोण टार्गेट करतात अशे सगळे शेडी एलिमेंट्स क्रिमिनल्स आनी कोण भायले जे कोण आपूण मदींच एक व्हिडिओ काडून एक्टिविस्ट जातात असले बिसले लोकांक ते वापरून ओपोजिशन लेजिस्लेटरांक जे कोण उलयतात तांकां टार्गेट करतात थोडे कडेन इवन मिडियाक टार्गेट करतात आनी एक्टिविस्टांक टार्गेट करतात म्हणटकर पयलें म्हणल्यार प्रुडंटाक देव बरें करूं म्हणूंक जाय की हे तांचे खातीर हें आमकां कळ्ळें म्हणून पूण प्रुडंटाकूय बी बाब गावणेकाराक इतलो शॉक सो जालो ना इज नॉर्मलायज्ड इट म्हणल्यार विजय सरदेसायाचें नांव घेवप कांय न्ही तें ओके अशें न्ही अशें तो उलयता म्हणजे ताका एक खंयचे कोण क्रिमिनलाक घेवन ताका फिक्स करप ताका शॉक जालो असो म्हाका दिसलो ना कोणाकूय शॉक जावंक जाय मरे आनी जे मनशाक कांयच कनेक्शनूच ना ताजे कडेन तो ताजें नांव घेता आनी मिडियान वचून हें नॉर्मलायज केल्लें आहा म्हळ्यार हें चलता अशें गोंयांत हांव राजकारणांत मिनिमम टू मिनिमम एक 30-35 वर्सां एक्टीव आहा हांवें 35 वर्सांनी असलें केन्ना पळोवंक ना खूब तरेचे हें पळयलें की भितर उडयताले लोकांक आनी कितें करताले पूण हें अशें क्रिमिनलांक वापरून जे उलयता तांकां फिक्स करपाक ट्राय करप हें गोंयांत सामकें नवें ही नविदाद म्हणटकर एक हांव मागता मिडिया कडेन तुजो की यू ऑल शूड नॉट नॉर्मलायज दीस आमचे कोंकणीन मरे एक म्हणणें आहा की आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हण तें चड करून सिमित्रेचेर बरयल्लें आसता आज दीस म्हजो आयला तर फाल्यां तुजेर येतलो आनी मागीर एक प्रथा जातली एक प्रेसिडेंट जातलो आनी एक संवय जातली की जो कोण सरकारान येता तो क्रिमिनलाक वापरता आनी दुसऱ्याचेर चडटा ओपोजिशनाचेर चडटा अशें जावंक फावना ताजे खातीर म्हाका सगळ्यान पयलो हांव हे प्रेस कॉन्फरन्स स्टार्ट करचे पयलींच म्हाका एक भंय आहा की हो जो सुलेमान सिद्दीकी आहा पळय ताणें नवें जे कितें रेवल्युशन केलां तो परतो बदलतलो आतां फाल्यां तो म्हणटलो की हें जें आपल्यान काल तुजें सांगलां प्रुडंटाक तें तशें नाशिल्लें तें फॉल्स म्हणून हें कित्या वयल्यान सांगचो तो कित्याक एट गन पॉयंट म्हणटा तो एट गन पॉयंट तो भितर आहा तो म्हणटा आपल्याक शॉक दिल्या भितर ताका शॉक दिवंक शकता परते सो अशी परिस्थिती आहा
की फर्स्ट ऑफ ऑल एक क्रिमिनल तुका इम्प्लिकेट करता आणि तो क्रिमिनल आपलं व्हर्जन चेंज करीत रावता आणि तो परतोय चेंज करू शकता. सो हातून परिस्थिती कितें, खरी परिस्थिती कितें, खरी म्हळ्यार वॉट इज द रियालिटी, सत्य कितें हें कोणें सांगूंक जाय. हें डीजीन सांगूंक जाय आसलें, होम मिनिस्टरान सांगूंक जाय आसलें. हांवें काल होम मिनिस्टर अशें करता तें पळयलां, काय उलयना, हांसता, गाडयेन बसून वता. हें कितें जाता हें म्हाका समजना. आनी अशें जर गोंयांत चलता जाल्यार हें गोंय व्हरूंकूच ना. सो एक फर्स्ट म्हणजे फियर आहा की हो सुलेमान सिद्दीकीक परतें ताजें व्हर्जन चेंज करपाक ते लायतले आनी दीस इज अ डिस्टिंक्ट पॉसिबिलिटी. हें एक आहा. दुसरें म्हणल्यार असल्यो ज्यो कॉन्स्पिरसी, हे जे असली कारस्थानां आहा ती आमी नॉर्मलायज करूंक जायना. आनी सारकें क्लियर कट एक दिसता कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणटा तो जो इश्यू आहा तो आतां मिडियाय बी मातशी थंड केल्या. जो कोण उलयता ताका पयलीं टार्गेट जाता. हांव जेन्ना उलोवंक लागलो कॅश फॉर जॉब स्कॅमाक इमिजिएटली फातोर्डा टू लंडन स्कॅम म्हणून मुखेलमंत्र्यानूच अनावन्स केलें. मुखेलमंत्र्यान अनावन्स केलें. आमी पयर एक असेंब्लीन आमी स्टार्ट क्वेश्चन घालो की फातोर्डा टू लंडन स्कॅम म्हणून आसा काय म्हणून. होम मिनिस्टर रिप्लाय दिता आमकां अनस्टार्ट क्वेश्चनाक की फातोर्डा टू लंडन स्कॅम म्हणून काय ना म्हणून. विचारात मुखेलमंत्र्यान तुमकां हांव अनस्टार्ट क्वेश्चनय दिता. म्हणटकर ह्या सुलेमान सिद्दीकीन कितें सांगलां की जो तो चॅकआउट जालो आनी तो चॅक इन मागीर जालो हें पुसून सगळें कारस्थान कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर डायवर्ट करपाक अटेन्शन हें केल्लें. म्हणल्यार तो म्हणटा आपल्याक व्हेलो आनी आपल्याक पावयलो आनी पावयलो आनी मागीर आपल्याक पयलींच बेगीन दवरलो आनी मागीर हाडलो म्हणून. सो चॅकआउट आनी चॅक इन जें केलें हें पसून कॅश फॉर जॉब स्कॅम डायवर्ट करपाक केल्लें अशें म्हणून तो सांगता. आतां सिरियस इश्यू म्हणटा कितें की हें कॅरेक्टर एसेसिनेशन जें कोणाचें जाता, इन दीस केस म्हजें जालां, तें डायरेक्ट मुखेलमंत्री करता. आनी कोण करना, सादो मनीस कोण करना. बरें पयलीं कोण रस्त्यार करताले, फेसबुकाचेर उलयताले म्हूण आमी सोडूं येता आसलें. हांगा मुखेलमंत्री उलयता मरे आनी एक एक्यूज जेन्ना हें भायर सांगता तेन्ना इट बिकम्स अ व्हेरी सिरियस इश्यू. हाजेर जर आमी गोंयकारांक आवटरेज जायना, आमी जर शॉकाद जायना हाजेर, जाल्यार आमकां आमी कितें तरी समथींग इज रॉंग. डेमोक्रेसी इज डेड. आनी गोंयचे पुलिसेची क्रेडिबिलिटी कितें आहा. गोंयचे पुलीस तुवें पळयल्या पयलीं कोणाचें घर मोडटा तेन्ना भितर आशिल्ल्या मनशांक कशें भायर काडटात. हाऊ द पुलीस आर इनवॉल्ड इन हें कितें हफ्ते घेवन लोकांक खाली करपाचें हें पुलीस कशें करता तें आमी पळयलां. जॉब स्कॅमान एक्युज्ड आहा तांकां कशें प्रोटेक्ट करतात, FIR रजिस्टर ना करता तेंय आमी पळयलां. कोणाची लँड ग्रॅब करतात तातूंत कोल्यूड करतात गोवा पुलीस हेंय आमी पळयलां. सो गोंयचे पुलिसेक क्रेडिबिलिटी कितें उरली. आनी होच जो आतां सुलेमान सिद्दीकी आहा पळय ताका जो सेलान दवरलेलो, हांवूय खुबदां हांवें म्हणलां अशें खंयचें सेल अशें की बेडरुमांतल्यान येता भायर बिंदास रूम हें लायट ऑफ करता मागीर वता, असलें खंयचें सेल काय म्हणून. सो आमी एक स्पेसिफीक क्वेश्चन घालो की बाबा एक दुसरी सेल आसा काय म्हणून. अनस्टार्ड LAQ 160 एनेक्शर B तातूंत क्लियर सांगा की जे सेलान ताका दवरलेलो हें सेलूच न्ही म्हणून. दिस इज नॉट अ ऑथरायज्ड लॉकअप ऑफ गोवा पुलीस. कितें करता क्रायम ब्रांच मरे. क्रायम ब्रांच तुका जाय थंय दवरता. सो तो जे सांगता की आपल्याक थंय दवरलो आनी आपल्याक व्हरून ताणी पावयलो हातूंत तथ्य आसा. कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल ताका जंय दवरलो तें लॉकअपच न्ही. तें लॉकअप न्ही म्हूण म्हाका उत्तर दिलां. ह्याच होम मिनिस्टरान उत्तर दिलां. हांव तुका सारको स्पेसिफीक सांगता अनस्टार्ड LAQ 160 7 तारखेचो ह्या 7 तारखेचो. सो हाजेर क्लियर कट अशें दिसता की लोकशाही म्हणटी गोंयांत मेल्या. जो कोण उलयता ताका टार्गेट करतात, मिडियाक टार्गेट करतात, एक्टिविस्टांक टार्गेट करतात आनी हें चालू आहा. तूं कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणलें तुजेर व्हिडिओ येता. हांगाच सांतिनेज एक बिल्डींग आहा 15 लोकांक सरकाराची घुसतात जॉबाक लायल्या.
इन्फ्लुएन्सर ते फक्त लोकांची नांव पेड्ड्यार कशें करप ताका सारकें दिसाचें हें दिल्लें आसता